काँग्रेसच्या प्रचाराक कुट्टी शेल्टर अपार्टमेंट्स हांगा आयिल्ले आसा. लोकांचो प्रतिसाद खूब बरो मेळटा. काल वागुर्म्या आनी सावयवेरें केल्या थंय लोकांचो प्रतिसाद बरो मेळटा. हाजे वयल्यान दिसून येता की कॅन्डिडेट आमचो काँग्रेसचो वयर वयर वचत आसा आनी हेका लागून लोकांली उमेद वाडल्या की काँग्रेसचो हो सीट येता हें जवळ जवळ निश्चित जाल्लें आसा. आनी आमचो आतां आनिकूय फुडें प्रचार आनी जोरान चलतलो. BJPच्या सरकाराक लोक वाजेल्ले आसा. बरो शांत गोंय चलतालें काँग्रेसीच्या तेंपार. ट्युरिजम खूब बरो चलतालो आनी वेवस्थीत चलतालो, लोकांक जाय तसो. आतां ट्युरिजमान सामकें वगडायलां आनी लोक सावंतवाडी आनी तेवटेन त्या सायडीन प्रिफर करपाक लागल्या, कित्याक गोंयाचे हांगा ट्युरिस्टांची सामकी कात काडटा. असलो ट्युरिजम दिवन आमच्या गोंयचें बरें नांव आशिल्लें तें नांव वायट करप हे सगळ्या बारीक बारीक वेवसायिकांचेर पोट भरताले पळय तांकां सगळ्यांक हाचो बॅड इफेक्ट जाता. ताका लागून ह्या BJP सरकाराक पयस दवरपाच्या लोकांनी ठरयलां. अशे कितलेशेच पॉयंट्स आसा आनी काँग्रेसाचे चडांत चड सीट जिखून येवचे म्हणून सगळ्या लोकांनी ट्राय चल्ल्या. आनी आमकां खात्री आसा आमचो रामदास तेंबेकार एडवोकेट बरो कॅन्डिडेट काँग्रेसीन दिला. तो प्रचंड बहुमतांनी जिखून येतलो. The voice for Goy.